सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर हे सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक जण नेकल्यांक हो म्हयनो आमकां आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो जावं दी. उतार देवाचें म्हणटा जोशुआ 1:9 पळया म्हणटा की हांवें तुका फरमायलां न्ही दृढ आनी थीर राव. हांवें तुका फरमायलां न्ही ह्या जुलय म्हयन्यांत दृढ राव आनी थीर राव. दृढ रवा थीर रवा. आज आमच्या विरुद्ध येवच्या खंयच्याय मोडाक अस्कतकायक असमाधानाक खंतीक बेसरायक भियानाकात. दृढ आनी थीर रवा म्हळ्यार सोम्या सांगाता रवा. साम 91:1-2 म्हणटा की जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी ताच्या सावळेन कोण जियेता तोच म्हणूंक सांगता की तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजे कोटे. ताच्या सावळेन ताचो आदार ह्या म्हयन्यांत आमी सोदून घेवया. परतूर म्हणटा की दृढ थीर भियानाकात आनी धैर्य सांडिनाकात. ह्या म्हयन्यांत येवच्या कश्टांत तुमी धैर्य सांडिनाकात. परतून जेन्ना आमी धैर्य सांठाव देवा थंय भावार्थ आमी अस्कत करून घेता. धैर्य सांडिनाकात कित्याक हे सगळ्या कश्टा वयर जेजून सयत वेला. जेजून सयत वेला कित्याक तो विस्वासी. परतून म्हणटा पळया उतार कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार ह्या म्हयन्यान तुज्या सांगाता येतालो. तूं खंय वच खंयच्याय सुवातेर राव जावं तुजेर कोणी कितेंय म्हणून दी तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. उतार परतून पटी पळय आमच्या मोगाचेर कित्याक तूं खंय गेल्यार तो देव तुज्या सवे आसा. देस कित्याक सर्वेस्वर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुज्या सवे आसतलो. तुज्या सवे आसतलो. परतून जोशुआ 1:3 पळया हांवें म्हैशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो.
परतून वर्स 5 पळया, तू जिवंत आसा सर, तू जिवंत आसा सर, कोणच तुझे विरोध रावोंक शकना. कोणच तू जिवंत आसा सर, कोणच तुझ्या विरोध रावोंक शकना. म्हळ्यार जीव दिल्लो देवान आज जिवंत आसा सर, तुझ्या विरोध कोण रावोंक शकना. म्हळ्यार 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16, तू देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुझ्या भितर वस्तिकान आसा. म्हळ्यार तू देवाचें मंदिर, म्हळ्यार देवाचो आत्मो तुझे भितर आसा, म्हळ्यार तू देवाचें मंदिर. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, तू देवा सांगता आसता आसतना खंयची सकत तुजे जैत व्हरूंक जायना. हात उक्ते करया, दोळे आमचे धांपया, मागया हे पवित्र आत्म्या म्हजे देवने. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13, साताचो आत्मो तुमचे देवोन आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयतलो. साताचो आत्मो आमचेर देवोन येवच्या खातीर मागया. दैवीक सकत आमचेर वाळून येवच्या खातीर मागया. दैवीक पदवी आमचे देवोन येवचे खातीर मागया. जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 म्हणटागी, पूर्ण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासांचेर हांव दयेचो. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 8, हांव दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. दयेचो आत्मो आनी मागण्याचो आत्मो आज हांव तुमचेर वत्तलो. दोळे धांपया, हात उक्ते दवरया, मागया हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, म्हजे वय देवोन ये, देणी लाभोंक तूं ये, म्हजे वय देवोन तूं ये. हे पवित्र आत्म्या म्हयने चलोंक आमकां घटाय दी, बोळ दी. संवसारी आत्म्याक आमी भुलानाशे, संवसारी भुलोवण्याक आमी भुलानाशे, ताच्या वडणेन सांपडानाशे, ताच्या सक्ते खाल आमी जियेनाशे. तुजेर तूं दिश्ट लावन जेजू, तुजे थंय जिवंक आज आमकां करपा बोळ सगत लाभय. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये. सगळे ह्या म्हयन्यात जाणवाय आमचे सडे, गिन्यान वाडे ह्या म्हयन्यात म्हणून मागया. गिन्यान वाडय, भूत घाटायन बोर, जाणवाय सडय, गिन्यान वाडय, भूत घाटायन बोर. म्हजे वय देवोन ये, देणी लाभोंक तूं ये, म्हजे वय देवोन ये सुम्या. दैविक सक्तेचे पवित्र आत्म्या म्हजे देवोन ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये. सगळे सांगता मेळून, हे पवित्र आत्म्या ये. हालेलुया, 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 हालेलुया. मागया सकाळच्या पवित्र दैवी सगत आमच्या देवाने खातीर, दैवी पदवी आमच्या वाढवण्याचे दे सुम्या. या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रार आम्ही तुझ्या परतून आणि परतून मागता. तुझ्या देण्यान, तुझ्या फळान, तुझ्या सक्तेन, तुझ्या कृपे देण्याने म्हाका भर सुम्या. हो म्हयनो आशिर्वादाचो बेसम सुकन भर जेजो. ह्या म्हयन्यान तुझे उतर आयकून ते उतर म्हणून जिवन पवित्र प्रेरणा कर जिवन आमकां कृपा बोळ सकत पदवी लाभय म्हणून
आम्ही तुझ्याला परत मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. श्रमांतर मारी धर्मग्रांतरा सगळ्या महिन्यात सगळं आम्ही तुझ्या करता. आमचं वैभव जेजू आमचे जीवित आमच्या घराबे आमच्या भुरग्यापणा संपूर्ण तुझ्या करता. तुझ्या कृपेन तुझ्या पदवेन तुझ्या सत्तेन तुझ्या ध्यानान आमकां भर. दैवी सगळं आमच्या फळां दी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सुम्याक आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाचेर. हो म्हयनो सुमेच्या दिता आसतना हांगा अशी आपुरबायेची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव शालेट. हांव मँगलोरतावन. पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. आमच्या जिवितांत साबार उपकार ताणें केल्यात. हर एक घडया म्हणल्यार बरी आमकां राखून व्हेला, वाट दाखयल्या, सांबाळून व्हेला. ह्या सर उपकाराक धन्य देवाक सदांच अर्घां फावो. फाटल्या 1 वर्सांत आमी दिवान मर्सीचें मागणें आयकून आसा. हर एक आमच्या गरजा वेळार आमी पेटिशन धाडिल्ल्या वेळार तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिला. हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्ल्यान आमच्या जिवितांत साबार उपकार घडल्यात. ह्या सर उपकाराक साक्ष दिवंक हांव संतोश पावतां. म्हजो पती, म्हजी भयणीची फॅमिली आनी आमच्या साबार कुटुंबाची डिसेंबर म्हयन्यान गांवां येवजार आशिल्ली. तांकां कितेंच अडखळ जायनासतना तांच्या कामाक फाटीं शाबीतायेन पावयल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्घां फावो. म्हज्या भयणीक ताच्या भुरग्यांक फावो ते कामाचेर फावो कर. ताचे विजा आनी बऱ्या तरान जावन तांकां बऱ्या तरान वचोंक फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्घां फावो. म्हज्या पतीक ओडिसी प्रोजेक्टान काम फावो कर. ताच्या इन्क्रिमेंटाक अप्रुवल फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्घां फावो. आमच्या खातीर सदांच मागच्या दिवान मर्सी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah, praise the Lord. I would like to give a testimony about my father, who is a patient from past 5 years. He has lost his eyesight and a dialysis patient too. Recently, he had ear pain. Through CT scan, we got to know that it was cancer. We had sent petition to Brother Prakash. We were asked to repeat the words from Psalm 30 verse 2 and 121 verse 7. During those 15 days, he was under treatment. After few days, the reports proved wrong that he didn't have any symptoms of cancer. I would like to thank Brother Prakash and all those who have prayed for my father. जणिकल्या सकाळच्या वेळार 5 बसोनी विस्वासान उसान म्हणया. Psalm chapter 105 verse 7. तो सर्वेस्वर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सर्वेस्वर तुझ्या मुखल्यान वेता. तो तुजें सगळें आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तुका सांचो ना. Isaiah chapter 41 13. कित्याक हांव सर्वेस्वर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भियानाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. Psalm chapter 18 verse 28. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हज्या मोगाचेर भोव आपुरबायेचे टेस्टिमनी पळया. ह्या भुरग्याची वियानी रेबेल्लो आपुरबायेच्या 4 वर्साच्या भुरग्यान कशी टेस्टिमनी दिला. टेस्टिमनी दिल्ल्याच्यान की ताणें 2 ओळी त्या सुवातेर उसारला. एक जावन आसा Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस्पर आमकां सांडचोय ना आनी सोडचोय ना. आनीक Exodus chapter 14 verse 14. भोव आपुरबायेन ह्या भुरग्यान उसारला पळया. सर्वेस्पर तुज्या खातीर झुजतलो, तूं शांत राव. 4 वर्साच्या भुरग्यान उसारल्या देवाची उतर तुमी आयकया. आमची भुरगीं मात्र न्ही, आज आमच्या जिबेरी देवाचे उतर आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर बायबल कितें म्हणल्या विशीं आमकां कळोंक जाय. हे भासणेचो बूक देव आमकां हर एकडी भासयता. त्या खातीर वायट जाताना आमी मेकळे जाया. कोणेय बसयल्ले उतराक थावन भरोस दवरची न्ही. देवान कितें भासयलां तो आमच्या जिवितान करताच. ह्या जुलय म्हयन्यान ताच्या भासणेचेर पातयेवया. आज थावन देनपरां 31 Psalms 31 Psalms एक दीस एक याजाक भोव आपुरबायेन समजयतले. कित्याक आमी देवाचे उतर बायबल घेवन बसा. 3 ते 4
जायते वर्ड ऑफ गॉड वाचा बऱ्या रितीन आमची मना काळजां उसवाडटा, काळजांतलो राग निवारून वेता. मात्र न्ही वायट संवय आमकां सोडून वेतात, वायट पदवी आमच्या लागीं येवंक जायना. तुमी उबे रावली भूंय ती आशिर्वादीत जावं दी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ह्या अपुरबायेचे भुरग्याची टेस्टिमनी पयले आयकया, मागीर अनेक टेस्टिमनी आमी आयकुया. नावी आनी बेलावनी डोटी तो उलयता. हांव 4 years old. म्हाका मुस्तू दाडी दुखासली. म्हाका मुस्तू खाताना दाडी दुखाल्ली. राती न्हिदूंक जायनासलें. मम्मान ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोंक विनंती केली. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें आनी तें जावन आसा. सर्वेस्पोर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत जाव्यात. सर्वेस्पोर आपले परजे सोडचो ना, आपल्या दायच्या सांचो ना. देवाचें उतर हांव आनी म्हजी मम्मा राती न्हिदूंक वेताना वस्तू पट्टी सांगून न्हिदताल्या. आनी थोड्याच दिसांनी म्हजो दान दूख सुमार जालो. म्हज्या दान दूख सुमार केल्ल्या जिजू हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हज्या खातीर मागल्ल्यान ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जिजू. हालेलुया हालेलुया. हांव रेश्मा अर्वतान उलयतां. म्हज्या मम्मीची सक्स दिवंक आशिता. मम्मी म्हजी 2 म्हयन्या पयलीं पडली. हॉस्पिटलाक गेल्ल्याक वखद दिलें, एडमीट केलें, पूण एकादला सामान जायनासल्यार ऑपरेशन करचें म्हणलें. पूण ती ऑपरेशन करनासतना हुशार जाली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोंक फोन केलें आनी ताणें दिल्लें मागणें हांवें रिपीट केलें आनी म्हज्या मम्मीक रिपीट करूंक सांगलें. आतां म्हजी मम्मी हुशार आसा. ऑपरेशन जायनासतना उठून ती चल्ल्या. आतां हुशार आसा. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी इतल्या व्हडल्या जाप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव वर्गां दितां. अर्गां जेसू, ओगळाक जेसू, महिमा जेसू, स्तुती जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आज देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 121 verse 1. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत मात्र येता म्हजो आदार. आज म्हज्या मोगाचेर ह्या जुलयाच्या म्हयन्यान आज खंय आमचे दोळे उबारला रे आमकां आदार येना. आज एकलाचेर मात्र आमचे दिश्ट कांसोंक जाय. साम 34:5 ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर लाया. आज सर्वेस्परांत मात्र येता म्हाका आनी तुका आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. परतून म्हणटा साम 11 verse 4. सर्वेस्परा आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पराचें सिंहासन सर्गार आसा. ताचे दोळे संवसाराचेर आसात. ताची नदर मनशांक पारखिता, ताची नदर मनशांक पारखिता. ह्या म्हयन्यान कशे सालाचे, कशे जियेचे आज देव आमच्या जण एकल्याचेर आपली नदर लावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की देवाचें उतर परतून हे पुटी प्रत्येक साम 121 verse 8. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. ह्या म्हयन्यान भायर भितर वेता आसतना संपूर्ण आमचें जिवीत त्या सुमेच्या थंय समर्पण दिवया. कित्याक तो आमकां राखून व्हरतलो, तो आमकां सांबाळून व्हरतलो. साम 124 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्पराचें नांव आमचो आदार. आज आमकां कोणा निमती आदार मेळोंक ना. आज देवातून मात्र आमकां आदार मेळटा. आनी प्रत्येक तरावन ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आज परतून साम 91 verse 9 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवा तुजे कोटे करून तुवें घेतलाय. verse 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा ह्या जुलय म्हयन्यान तुज्या दारा लागीं तुज्या कुडीक हात लायना जावं दी. जावं फ्रो कॅन्सर, जावं फ्रो कोवीड, जावं फ्रो किडनेची पिडा, जावं फ्रो ओपन हार्ट सर्जरी, जावं फ्रो ब्लॉक्स तुज्या काळजा भितर रावना जावं दी. म्हणल्यार स्वयं परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत आमी जण एकले रावया. ताच्या थंय आमी जियोवया. साम 91 verse 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्पद्विदाराच्या सावळ्यांत वस्ती करता तोच सर्वेस्पर म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विस्वास.
आज तुजेर दवरता. त्या देवाचेर आमचो विश्वास दवरया, त्या देवाचेर पातयणी दवरया, ताचेर पूर्ण आज पातयणी दवरून हो म्हयनो आमी आराम करया. खंडीत जावन तो आमच्या मुखल्यान वेतलो. केदेय व्हडले दोंगर येवं दी समतोल करतलो, काश्यांची दारांची फूड करतलो, लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. तसल्या देवाक पातयेवया, तसल्या देवाच्या आश्रयांत रावया, तसल्या देवा थंय एक जावन रावया म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक हो म्हयनो संपूर्ण आमी सुमयेच्या हातान समर्पीत कर मागया. त्या खातीर परतून साम चॅप्टर 31 वर्स दाविदाच्या किर्तनान 14 म्हणटा की पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता. हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव, तुंच म्हजो देव. वर्स 15 तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, म्हज्या पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हळ्यार एकलो दुस्मान ह्या संवसारांत जण एकल्यांक एकलो दुस्मान आसा गे, जण एकल्यांक एकलोच दुस्मान तो जावन आसा देंवसार. देंवसार म्हज्या पाटीक लागलेल्या दुस्मानाच्या हातांतलो ह्या म्हयन्यांत हांव ह्या म्हयन्यांत म्हाका सोडय. कित्याक म्हळ्यार जकारिया 2:9 तुंच जावन राव म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर आनी तुजी महिमा म्हज्या जिवितांत. जण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू मागया आयच्या दिसा विशेष रितीन हो म्हयनो आमकां जण एकल्यांक आशिर्वाद असो आनी बेसांवचो जावं दी, कृपेचो जावं दी. निरंतरी मागया आमी कशें हे 4 वर्साच्या भुरग्यांक देवाचे उतार आपूर बायन आज तुमच्या मुखार दवरले. आमचे जिबेर देवाचे उतार आसूं दी, आमच्या काळजांत ते उतार कांसून दी, रोंबोवन दी. आमच्या चिन्नांनी देवाचे उतार वाळोवन दी, आमच्या भोंवतणी देवाचे उतार विस्तारून वचूं दी. एक घडीभर आमचो हात उक्तो दवरया, दोळे तुमचे दांपया. पवित्र दैवी सकत आज आमच्या देवान येवं दी. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8 आज 30 सकत 30 पदवी 30 बॉळ आमकां जण एकल्याक मेळों दी. आज तुमी हातागेलें काम पोंता पावों दी. जावं खंयचें घर घेवन चिंतला, बिजनेस इम्प्रूव करून चिंतला, खंयची सुवात घेवन चिंतला, दुकान घेवन चिंतला, जावं भायर वचून चिंतला, जावं इंटरव्यू दिवन चिंतला, पयशे भरलात तुमी, केदीस आमकां खंयची सकत कश्टाक घालूंक आमच्या वैवटाक पयशाक जावं दी, आमच्या घराब्याक जावं दी, आमच्या बँक बॅलन्साक खंयची वस हात लायना जावं दी. जेजूची दैवीक सकत आमच्या वाळून दी. भावार्थान जियोंक, वायटा पाठ करूंक, कुटुंबां सांगता दैवीक सक्तेन जियोंक, मात्र न्ही ताचे उतार सदांच वाचूंक, भक्तीपणान जियोंक, एका मनाची आमचे कुटाम जावंक, एका काळजाची आमचे कुटाम जावंक, आमच्या कुटुंबान माये मोग मागण्याचो स्पिरीट दिसान दीस ह्या जुलायच्या म्हयन्यान विस्तारून दी, वाडोवन वाडोवन मुखार वचूं दी. जण आमचो हात आमच्या काळजा उक्तो दवरया आनी म्हणया वेळार हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, म्हजे वय देवोन ये, देणी लाभोंक तूं ये, म्हजे वय देवोन ये. दोनी हात आमचे वयर बार म्हणया, जण एकले दोनी हात म्हजे वय देवोन आमचे दोळे दांपर मागया वेळार देणी लाभोंक तूं ये आयचे दिसा म्हजेर पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या ये. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्यांक तुज्या स्पिरीटान आमकां भर, तुज्या देण्यान आमकां भर, तुज्या फळान आमकां भर. हरस्कत करता आमकां सुटला भय. तुज्या दैवी कृपा आमच्या जिवितान वळोवन दी. जेजुआच्या दिसा आशीर्वाद ह्या म्हयन्यांत आमच्या देवान येवं दी. सर वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू, तुज्या कृपेन आमकां भर जेजू, तुज्या देण्यान आमकां भर जेजू. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचे न्हू आशीर्वाद असो, बेसांव असो
कृपेन भरलो हो म्हयनो तो जेजू क्रिस्त तुमकां सण एकल्यां फाव करून दी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया आनी प्रत्येक आज दनपरां लायव्हाक जाता तितली भाव भयणी तुमी भाग घेया. कित्याक आजतान आमचो पयलो दीस म्हयन्याचो आनी पयले आज आमी एक नवी मांडवळ आमी सुरवात करता. तसो जेजू तुमकां बेसवणी बरोवन दी. आमेन. I'm Charles from Mangalore. I want to give my testimony. We lost our land record and we want to sell our land. We got the word of God from Brother Prakash, Joshua 1, 3 and 9. We able to clear all the documents and sell the plot. Our second testimony, I want to give my testimony of my wife. Her passport given to renewal. There was inquiry from Bangalore Regional Passport Office. Brother Prakash gave the word of God, Psalms 46, 1, 40, 13. We are continuously praying and passport got renewed without any problem. We thank Almighty God for answering our prayers. And I also thank Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. हांव वनिशा बेलसांगडेतान देवान म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ले आजापाक देवाक अर्कां दिता. म्हजें भुरगें 7 months आसतना ताका हार्ट प्रॉब्लम आसा म्हूण कळ्ळें. आमी इमिडिएटली NH हॉस्पिटल बँगलोर वचून हार्ट ऑपरेशन केलें आनी 6 months एक पटी फॉलोअप करतेत आल्यो. ताका 4 years जाताना डॉक्टरान आनीक ऑपरेशन करीचें म्हणालो. आमी डॉक्टरा कडेन विचारिल्लें आनी कितलें ऑपरेशन ताका आसा गी म्हणून. डॉक्टरान 10 वर्सां 20 वर्सां 30 वर्सां तशें ताका ऑपरेशन करीत आसाचें म्हणालो. तें आयकून आमकां मस्त बेजार जालें. ताका ब्रदर प्रकाशाचें मागणेचें लिंक आमकां मेळ्ळें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें जावन आसा हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव म्हाका कितें आसात तें आमी रिपीट करतेत आल्ल्या. ऑपरेशनाक म्हूण आमी हॉस्पिटलाक गेल्ले जाल्यार डॉक्टरान सडनली म्हळें की ताका नॉर्मल हार्ट करया म्हणून. तें आयकून आमकां आजाप जालें. आमी इमिडिएटली हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्या. डॉक्टरान CT स्कॅन करूंक सांगलें. ते रिपोर्ट पळोवन डॉक्टर म्हणालो की ऑपरेशन करूंक नॉर्मल जावंक कस्ट म्हणून. आनी ते रिपोर्ट सेकंड ओपिनिया खातीर देवी शेट्टी शेखर राव म्हणले व्हडले डॉक्टरा कडेन गेले आनी तांणी म्हळें की नॉर्मल हार्ट करचें नाका, भुरग्याक हाय रिस्क आसा, आतां ताका स्टेंट मात्र घाला, 4 वर्सां मागीर नॉर्मल करूंक ट्राय करया म्हणालो. आनी आमचे डॉक्टरान ऑपरेशनाक रेडी केलें. आमी एकच मागताले की जेजू तुजे खुशी जावं, जेजू तुजे खुशी जावं म्हणून मागतात आल्ल्या. ऑपरेशन जालें. डॉक्टरान कडेन येताना डॉक्टर म्हणालो तुमचें मागणें देवान आयकलें, भुरग्याक नॉर्मल हार्ट जाला म्हणालो. हांवें आई रिस्क काणयला आनी भुरग्याक कांय जाल्यार जावं येतालें म्हणालो. जेजून आमच्या जिवितांत इतलें व्हडलें आजाप केलें. आतां भुरगें हुशार आसा. 3 म्हयने जाले ऑपरेशन जावन. थँक्यू जेजू, इतलें व्हड आजाप तुवें आमच्या जिवितांत केल्ल्याक. थँक्यू डॉक्टर सुदेश प्रभू, ताणें बेबीचें ऑपरेशन बरें करून केल्ल्याक. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेसी उलयतां. हांव 2 म्हजे साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक तोंडाच्या दाडयेक कुशेक एक गांठ उदेल्ली. दुखीन ताका जेवंक जायनासलें. डॉक्टरान ऑपरेशन करचें म्हूण सांगलें. हांवें व्हडा पत्नीन सकाळीं दनपराच्या आनी संजेच्या मागण्यान भाव घेवन मागलें. आतां ती गांठ ऑपरेशन आसतना गूण जाल्या. हें पयलें अजाप. आनी दुसरी साक्स आमच्या कुटुंबांत एकल्याक कॅन्सराच्या पिड्यान 3rd स्टेजीक पावून डॉक्टरान तिची कंप्लिटली आशा सोडली आनी ती मरणाच्या स्टेजीक पावली. आतां ती बरी जावन येत आसा. येदे व्हडले अजाप केल्ले धन्यदेवाक अर्घ आनी होगळाप. वर्ड ऑफ गॉड आमकां दिवन आमचे पासत मागले ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्घान जेजू, होगळाप जेजू, हालेलुया, हालेलुया. I am from Goa. I would like to give my 2 testimonies. One priest was sick. He had mouth infection and it was giving him a very bad pain. So I sent a petition to Divine Mercy Group and they sent me a word of God, Matthew 20 verse 31. I repeated it and now he has recovered. Thanks to Almighty God. My second testimony is one lady from our village suddenly fell sick
She had severe headache due to which she was hospitalized, and her condition was critical. I sent a petition to Divine Mercy Group, and they gave me a word of God, Psalm 6 verse 2. I repeated it, and my sister also repeated the word of God. Now she has recovered. I praise the Almighty God, and I also thank Brother Prakash and his entire team for their constant prayers. May the Almighty God shower his choicest blessings upon them. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.